वास्को नुस्ते विक्रेत्यांक कितलीशीच वर्सां जाली भायर रस्त्या कुशीक घेवन बसपी नुस्तेकारांचो त्रास सोंसचो पडटा। वास्को नुस्ते मार्केटा भायर रस्त्या कुशीक बेकायदेशीरपणान नुस्ते विकप्यांचेर बंदी हाडात ही मागणी नेट धरता। पुलिसां वांगडा मुरगांव पालिका मंडळान सोमारा खर कारवाई केली। पळयात। अरे कल घुरून कर एक सांग एक आंब्या झाड हा तुझी घर आंबे झाले तू फल आपला आंबे कोणी मागले तर बरे तू सांगतो सर बाजार एक झाडवळ इकनाक म्हणून माझ्या आंबे मरे माझ्या झाडा आंब्या घुई मरे कोणी जर प्रतिष्ठा करपात नका प्रॉब्लेम कसो आमकां कंप्लेंट येयल्या आमी रिएक्ट करता कळ्ळें न्हू आनी आमकां ते नुस्तेकारांक आमकां भितर घरा भितर विकतलो घरा भितर विकतलो आमकां काय घरा भितर विकतलो घरा भितर विकता प्रॉब्लेम काय ना रस्त्यार ते म्हणटा हांगा होलसेल मार्केटूच ना न्हू तेंचो प्रॉब्लेम कितें हांगा होलसेल मार्केट ना लोडिंग अनलोडिंग करा आनी तुमचे खंय भायर खंय विकपाचें विका हे तेचो रूल ते ती म्हणटा काय प्रॉब्लेम ना होलसेलान मार्केटकार आमकां बोबडी घालता म्हणून आमी हांगा येयलेल्या तुमी आमचे कडेन कॉपरेट करा तुमचे कितें सांगला ते तुवें म्हाका 2 वरां दिवपाचे न्हू ते हांव उलयतां तुमी वांगडा आसल्यार तुमी बरें जातले आमी मेळोन करूया कितें लास्टाक दोगी आमी वाचलोकार न्हू म्हाका प्रॉब्लेम काय ना तूं 2 वरां बंद ना 3 वरां आमकां प्रॉब्लेम काय ना पूण तांकां प्रॉब्लेम जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम ते बंद करूंक लायता आमकां फकत सांजची 6 ते 8 दिया आमी सकाळची घेना फकत आमी सांजची दिया त्याच्या वयर आमी मागना आनी काय बोटी सांजचे येता 8 इतले दिया आमकां सर आमचे नुस्तें येता बोटीचे बीन फ्रेश नुस्तें तेका लागून लोक आमचे कडेन व्हरपाक येतात नुस्तें तर आमकां सकाळीं एक पाट ते आमचे नुस्तें दिया आतां 2 पाटले येयले 4 पाटले ते आमी मडगांव काय घेवन वचोंक जायना पेट्रोलाचे आनी मार्केटाचो ते पयशे थिंगाच हे जाता म्हणून आमी हिंगा विकतात ते नुस्तें आता म्युनिसिपालिटी कित्याक लागून येयलें तेच आमकां बंद करपाक येयल्ली हिंगा विकनाका म्हणून आम्ही परत होलसेल विक्रेत्यांक या वाठारात नुस्ते विकचे न्हय अशी विनंती केल्या कारण ताचो परिणाम आमच्या पारंपरिक नुस्तेमारांच्या व्यवसायाचेर जाता। जायते फावट आव्हानां केल्या उपरांत लेगीत ही बेकायदेशीर कृती चालूच आसा जाका लागून आमकां खर कारवाई करपा बगर दुसरो पर्याय उरलो ना नगराध्यक्षाचे म्हणणे। आमचे जे फिशर फोक्स नुस्तें मार्केटान बसता तेंची कंप्लेंट आसली कित्याक खाऱ्यावाड्यार होलसेल विकता नुस्तें आनी तांकां गिरायक जायना म्हणून आनी एज पर रूल ती म्हणटा हें इनलिगल म्हणून आमी खूब फावटी प्रयत्न केलो आतां गेली कितलीच वर्सां जाली आमी सांगता आनी हांगा जायना बोळ जाता पूण ती म्हणटा आमचें पोट चलपाक जाय आनी आमकांय खंय तरी धंदो करपाक जाय आमी चोरून काय हाडून हें करना म्हणटा ती म्हणून आमी आतां चिंतला परत आनी एकदां तेंचे उलोवन घेवन बाबा आमी तांकां इवन आमी तांकां पण सांगलेलें तांकां सकाळचो एक 6 ते 9 मेरेन टायमींग जाता तें दवरा ती रेडी ना जावंक आतां पूण आतां आमी उबे आसलेले तेन्ना तेंच्यांनी जे हांगा होलसेल विकता तेंच्यांनी सांगलें बाबा आमकां एक सांजचो तरी 1-2 वरां दी म्हणून आमी सांगलां बाबा आमचें काम उलोवपाचें आनी आमी उलयता म्हणटा तेंच्यांनी आयकल्यार बरें आहा पूण तेंचे तर आयकना जाल्यार आमी काय करूंक शकना हांगा जे तुमकां फुटपाथीचेर बसून विकूंक शकना तुमी इवन ती म्हणटा आमी नाल्यार विकतलीच तेचेर मागीर आमी कितें आसा ते आमी पुलिसांकूय आपयला ट्रॅफिकाकूय आपयला आनी एज पर रूल तेंच्यांनी आतां कायदो कितें इनलिगली चलता तेंच्यांनी आपूण आतां एवरी टायम आमी हांगा येवंक शकना कित्याक आमकां खुबशीं कामां आसा पूण आमी तांकां एक रिक्वेस्ट तांकां पांयां पडल्या आमी बाबा खंय तरी हें बंद जावपाक जाय कित्याक मार्केट आमचें नवें मार्केट सुरू जावपाचें आनी नुस्तेकारांक थंय येवन नुस्तें विकपाक जाय आमकां तांकां रस्त्यार येवन विकपाची नाका म्हणून आमचो प्रयत्न चालू आहा इवन थोड्यांची नांवां थंयसर नुस्तें मार्केटान आसा ती तर ते बसपाक सोदतात तांकां थंय बसोवपाचो आमी प्रयत्न करता म्हणून इतलेंच सांगता तुमच्या माध्यमांतून खंय तरी हें स्टॉप जावपाक जाय। न्यू फीश मार्केटाक आमी आतां पळयतले बाबा कितले जाण थंय येवन बसता म्हणून आनी इवन दो थंय जागे आसा पयलींचे आतां कशें आहा पयलींचे थोड्यांचे हेंचोय जागो आसा थंय हे येवन थिंगा नुस्तें विकपाक शकता पूण आमचें कशें आहा आमकां जाय रेव्हेन्यू आनी थंय तर खाली आसा कोण कोणाक थंय आडोवपाक शकना बाबा हो हेचो जागो पूण तो जागो तेचो न्हू तो जागो म्युनिसिपालिटीचो तो मनीस तो दिसाक आमकां 30 रुपया भरता जाल्यार तो जागो खाली हाडल्यार आमकां तो परवा ना पूण तो थंयसर खाली ना आनी पयशे आमकां मेळना जाल्यार आमी कोणाकूय बसोवपाक येता हो आमचो रायट आहा म्युनिसिपालिटीचो हें आतां आमगे तांकां तेन्नाय सांगलेलें पूण जाता जाल्यार कोण थंय तर दिसता बाबा आपूण थंय येवन बसून नुस्तें विकपाचो आनी तें खाली आसा जाल्यार आमी ताका बसयतले। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।